नाव सांग. बेबी बेबी पाडन हय, तर काल तुम्ही हांगासर दोनांक कितें रातच्या दोनांक हांगासर येयले आनी मागीर तुका उलटी जाली हांवें आयकलां. पोटान मातशें म्हाका बरबडले सारखे जाले वासान आनी मागीर उलटी येयली. उलटी येयली आनी आनी म्हाका कांयच नाका अशें जालें. मागीर हांगाच मागीर रावली न्हिदलें हांव हांगा. म्हाज्यान कशें उलोवपा बी जायना आनी कांयच जायना. ते पयले फावट तुका उलटी येयली. हय हय पयली फावटी पयले फावटी घाणीन वास म्हाका वास कसलोच सोंसना. सोंसना. ना हय आनी आतां आतां कितलो तेंप जालो हो वास असो येता. असो वास येवपा लागले आतां खूब तेंप जालो न्हू. एक जातली वर्स तरी जायत येयले आमकां. आमचे कशें आतां हे सायडीक घर न्हू. आमकां सारको वास आमच्या घरांत. तुमी चड लागीं आहा, हो सारकी लागीं आहा, लागची हा. तेका लागून तुका तो इतलो चड वास येता. हय माझे चेडूं येयले काय माझे तो धाकटो चेडूं आहा तो म्हणटा म्हाका कसलो वास येता वास येता वास येता म्हणून जे सुद्दां ना तो. मागीर हांगा येय बी ना तो. आतां येयना. ना वासाक लागून. आतां इतलो वास आहा तुमचो की तुमकां हांगासर रावपाचें नाका कशें दिसता. ना आमकां रावपाचें अशें ना दिसता. घरांत तर रावपाचें ना. आमी खंय गेली जाल्यार तेवढे रानांत सुद्दां रावपाचें दिसता. तर पूण हांगा घरा कडेन येयली की आमकां सामकें पोटान घालपाक गेल्यार उलटीच उलटी. म्हाका तरी उलटीच येता म्हणून घाणीन घेवपा जायना म्हाजे कडेन. फाटल्यान रोड आसा पळय आतां ह्या रोडांतल्यान तो कितें हें हाडटा तेजो माल बी? ना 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 एकूच रोड हो. न्ही फॅक्टरीतले सामान ते खंय विकपाक बीन व्हरता ते अशें हाडटा काय म्हणटा. हे सायडल्यान हाडटा मागीर तेन्ना जेन्ना हाडटा पळय तेन्ना आनीक वास येता तुमकां. आनी भरपूर खूब वास येता. वासा शिवाय रावपा जायना. सो तुमी जेन्ना अधिकाऱ्यांक तुमी हें केलें कागाडी दिल्यो जाल्यार ते एक्शन घेयना तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें. ते आतां कितें म्हणून आतां आमी सांगले कोण आमकां हेच करिना. आमी सांगता हा करता फाल्यां बंद करुया वोगी रावा आमी करता आमी आसा न्हू आमी करता म्हणटा पूण कांय आवाजूच करिना. तर आतां तुमी कितलो तेंप पासून रावतली हांगा बसना. आमी हे बंद करीसर आनी ही फॅक्टरी हालयसर आमी हांगाची हालची ना. आमी कशीच वचना. तुमचे हिंगचे स्थानीक आमदार तुमकां सपोर्ट करता हेच्या बाबतींत. ना ते ना सपोर्ट आमकां करता पूण तेका करता काय ना तो आमकां खबर ना. तुमच्या बरोबर आहा तो. होय आमकां आहा.